येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. नावेलीचे सायपे तळे जाला बुरशे. मडगांव पालिकेन घेतल्या गंभीर दखल. बेगीत जातले जॉयंट इन्स्पेक्शन. नव्या इमारतीक खर नेम लागू म्हणटा मुख्य अधिकारी. गांजा पिस्तूल आनी रावंडा सयत एकल्याक अटक. मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर पुलीस कारवाय. कमी व चड प्रमाणात आयज कोसळूं येता पावस. 70 दिवचल पेडणे आनी सांगेकारांक करतलो ओलो चिप्प. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मडगांवां गांजा आनी पिस्तुलां सयत एकल्याक धरला. मडगांव रेल्वे पुलीस आनी नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरोन आयज मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर 4.3 किल गांजा, 2 पिस्तुलां, 18 रावंडा सयत एकल्याक अटक केलो. एनसीबी कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीच्या आदारान आरपीएफ आणि एनसीबीन ही कारवाय केली. राजस्थानातलो थानाराम केशाराम हाका निजामुद्दीन वास्को एक्सप्रेसींतल्यान अटक केलो. आरोपी 4.3 किल गांजा, 2 पिस्तुलां आणि 18 राउंड बरोबर घेवन वतालो. पुलिसांनी ताका कोर्टात हजर केला. Based on specific input received from NCB Goa, a joint search operation was conducted on arrival of train number 2780 Nizamuddin Vasco Goa Express, and that is today morning. This search operation was conducted by RPF Madgaon and NCB jointly. And one accused was apprehended. One accused named Mr. Thanaram, resident of Barmer, Rajasthan. He was apprehended with 4.3 kgs of ganja, 2 live pistols of 0.32 mm and 18 live rounds. After proper seizure and panchanama, the accused was handed over to NCB, who has taken and produced him before court. Further investigation is on, and NCB is doing the investigation. Since firearms were also detected, Goa police also have taken legal course, and they will be also registering an FIR. GOA365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. मनात आसूं वा नासूं केन्ना न्ही ती लोकांक आपली नाकां धापून भोंवचें पडटालें. कोरोनान तशी पाळी हाडिल्ली, पूण आतां तातूंतल्यान सुटका जावपाची आस्त निर्माण जाल्या. मास्काची ही सक्ती खंय सरकार फाटी घेतले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलां. जिल्लो अधिकारी बेगीच ते विशींची सुचोवणी काडपाचो आसा. भौशीक सुवातांनी मास्क घालपाची सक्ती तशेंच जमावबंदीचो सरकारान आदेश दिल्लो. पण आता प्रकरणां उणी जावपाक लागल्यात हे पळोवन महाराष्ट्र, दिल्ली, तेलंगणा, पश्चिम बंगाल सारकिल्ल्या साबार राज्यांनी एप्रिल सावन कोविड-19 नेम पुरायेन सदळ करपाची घोशणा केल्या. PM sir, Goa will be mask free sir. Already collector तेजेर हे करतलो सर्टिफिकेशन. भिवपाची गरज ना अशें शास्त्रज्ञ सांगता आसले तरी चीनात जल्माक आयिल्लो नवो कोविड व्हेरियंट युकेत वाडत चलिल्लो संसर्ग हाजेरय आरती परती चर्चा चल्ल्या. मजगती चीनात आयज आतां मेरेन सगळ्यात चड केसी दिसून आयल्यात. एकाच दिसात 20,000. आता हो संसर्ग आडावपा खातीर चीनान आपल्यात 20 दशलक्ष लोकांक लॉकडावनात दवरल्यात. संवसारीक भलायकी संघटनेन म्हटला BA.1 आणि BA.2 ह्या 2 ओमिक्रॉन स्ट्रेनाचो संक्रीत भाग आदी युकेत सापडिल्लो. तेका XE अशें नाव दिल्ले. तो आतां मेरेनचो सगळ्यात संसर्गजन्य व्हेरियंट आसूं येता. तो BA.2 परस 10% चड सहजतायेन पातूळ येता असो अदमास आसा. GOA365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिग्स. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. नावेलीच्या सायपे तळ्याच्या प्रदूषणाची मडगांव पालिकेक गंभीरतायेन दखल घेवची पडल्या. हाचे आदी हे प्रकरण कोर्टांत पाविल्लेच. आतां कोर्टान जाप मागिल्ल्यान पालिकेन बेगोबेग जोड बसका घेतली. संबंदीत सरकारी खात्यांतल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन तळ्याचें इन्स्पेक्शन करतले. संबंधिताचेर कारवाय करतले. मुख्य अधिकाऱ्यान सांगलां. इन्स्पेक्शना आदी मुख्याधिकाऱ्यान जोड बसका घेतली. हे बसके उपरांत मिडिया कडेन उलयतना आग्नेल फर्नांडीसान सांगलें, नावेलीच्या सायपे तळ्यांत कुशीच्या सुमार 160 हॉटेलां आनी कांय इमारतींतल्यान मेळें उदक रिगता अशें पालिकेक दिसून आयलां. सायटीची पालिकेन तपासणी केल्ली. आता परतून सगळ्या संबंधीत सरकारी अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन जोड इन्स्पेक्शन घेवपाचें थारायलां. आयकात ताका. आज मीटिंग आसली ती सायपे लेखा पोल्युशन जाता म्हणून देर इज अ पेटिशन बिफोर द ऑनरेबल हायकोर्ट
Honorable High Court has asked some action plan from this municipal local body. So we have involved all the authorities like sewerage, like PWD, like health, and we are having pollution also, and we held a meeting, we held a deliberation. We are going to bring some solutions, and we are also inspecting the site. So sewerage department has some issues. They said like proper some their pipeline, whatever it is. So we are trying our best to get some relief from this. And before the matter comes before the Honorable High Court, we are trying to bring our action plan. There are some sources of who are causing the nuisance. Accordingly, we have conducted inspection, and we have found out almost 160 hotels and some big buildings which are source of this nuisance. Accordingly, we have issued notice to them, and today there was a hearing of this matter. All the stakeholders, all the authorities, even the petitioner was present. According to the petitioner, the disconnection of the power supply, electricity supply, that is not a solution, and there should be some, at least a concrete action has been taken by the authorities. So we are trying our best to come out with some solutions with the help of all the stakeholders as well as the petitioner and other departments, online department like sewerage department, health department, PWD. We have called all them. We have held a meeting with pollution control board as well. सिवरेज विभागाच्यो स्वताच्यो कांय अडचणी आशिल्ल्याचे मुख्याधिकाऱ्यान सांगले. व्यवस्थित अभ्यास करून सिवरेज कनेक्शनां दिवंक नात अशी माहिती ताणें दिली. नव्या इमारतींक सिवेजीच्यो जोडण्यो नात ते विशीं पत्रकारांक मुख्याधिकाऱ्यान कितें सांगलें पळयात. There are some issues with the sewerage department. They say that whatever lines they have taken, there is the proper study has not been conducted. There are some gradient issue, and there is no flow of this thing properly. So these issues are there. So let us see. We have asked for the map of the site map of the entire city. So once a big building comes, they have to connect to the sewerage connection. They have to get it. Once they are applying to us, now the personal license itself mandates that they have to obtain all the type of connections. So it should be compulsory. Yeah. Now whatever new bylaw act is there, no, it is very compulsory to all the buildings. सायपे तळ्यांत सिवरेजीचें उदक वचून तळें इबाडलां. तळें इबाडपाक ज्यो इमारती वा हॉटेलां जापसालदार आसात तेंची फक्त कनेक्शनां तोडून भागचें ना, तळें उसपुवपाक जाय अशें मागपी याचिका आंतोन आल्वारिसान हायकोर्टात दिल्ली. आयकात आंतोन आल्वारिसाक. In 25 years now, the pollution is gone inside, and there is the fields need to be deseeded. They simply cannot have pollution more, you cannot grow crops over there. There is a lot of work that is required. So I went to the court to restore the fields in the cultivable state. So then the court told me, you make all these people parties. You can't go on making so many people parties because the entire government machinery is involved there. Almost every department is involved. So now the court directed them that you have to have an inspection. I told the court yesterday that it is not enough to just issue show cause notices or threats to cut their electricity and all. That is not going to serve the purpose, because there are other sources also which are polluting the same, like the gutters. There are small slum areas in Margaon which are also letting their refuse thing a connection like STP plant. And the major concern is whether the STP plant itself is functional. There's a major doubt there. गोवा 365 खातीर नावेलीच्यान रमेश नायक रावत. केरी पेडणे दर्यादेगेवेल्या थळाव्या शेकवाल्यांक थाकाय दिवपाचे उतर मांद्रेचो नवो आमदार जीत आरोलकारान दिला. ह्या शेकांक भंय आसा, पूण तांकां अभय दितलो. पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक जाप दितना ताणें सांगलें. बुधवाराक केरी दर्याकुशीच्या वाठाराची जीत आरोलकारान पळोवणी केली. फाटली 10 वर्सां जाली कोटीचो खर्च करून केरयेच्या दर्यादेग वाठारात काम केल्ल्याचे सांगत आयल्यात, पूण प्रत्यक्षात ती दिश्टीच पडनात. तुमची कामां अशीच आसतली हय? या पत्रकाराच्या प्रस्नाक आरोलकारान जाप दिली. आयकात ताका. पयलीं जे घडलां तेचेर म्हाका उलोवपाचें ना. तेची परिस्थिती तुमी हांगा पळयल्यात कितलीशीं वर्सां. फक्त म्हाजो कन्सर्न आसलो, आतां टेंडर ऑलरेडी आउट जाला, वर्क ऑर्डर पेंडींग उरला. जो 365 मिटर्स हे कंटिन्यू हे आमचे सॉयल इरोजनाचें काम उरलां. सो ते आतां बेगीन वर्क ऑर्डरूय मेळटली, तेजें कामूय जातलें. पूण फक्त म्हाका प्रॉब्लम आसलो, इशू आसलो तो स्थानिकांचो. जे स्थानिकांनी इशू रेज केला की बाबा हांगासर जे
शेकां आहात 7 शेकां केरी बिचाचेर जे स्थानिकांची आहा जर हे कन्स्ट्रक्ट केले जाल्यार तांकां तेंच्या बिझनसाक त्रास जातलो आता तो तेंचे कडेन इंजिनियरा कडेन उलयला तांकां प्रोविजन स्टेप्स घालपाचे वा कितें 7 शेकां स्टेप्स घालून तांकां येवपाक चडपाक ट्युरिस्टांक वयर येतले जेणे करून बिचाचेर जे ट्युरिस्ट भोंवतले जाल्यार शेकार कशें वयतलो हो प्रश्न केला तेंच्यांनी हांगा प्लॅन रेडी करून म्हाज्या फुड्यान दिता आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हे जातले जे इतली वर्सां तांकां स्थानिकांक हो हांगा बिझनस करता तांकां कॉन्फिडन्स ना घेता जाला हेच्या फुडें जावचें ना सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान स्थानिकांक कॉन्फिडन्सान पंचायतीक कॉन्फिडन्सान घेवन ही कामां जातली दुसरें हे गार्डनाची परिस्थिती ही तुमी पळयल्यात आता हे पर्सनली हांव मॉनिटर करतलो हांव डिझायन करतलो आनी तांकां WRDक दितलो लायटीची व्यवस्था कितें जातली डेफिनेटली लायट आसा लायटीचे फक्त पोल्स आहा ते सगळे गेल्ले आहात ते सगळे शिफ्ट करूंक लायला ते चेंजीस करूंक लायल्यात आनी ते म्हाका दिसता कॉन्क्रिटाचेर घालतले जाल्यार आतां पळोवया केरी दर्याकुशीक आशिल्ले मानशेची गत कशी जाल्या ती हांगा तात्पुरते बांदकाम जाला पूण ते 242 शेतकारांच्या पोटार हावळ हाडपी मानशेक गेट आसात पूण ताचो कसलोच फायदो ना आयकुया थळाव्यांचे उतफरके वचपाक जायो ही मानसी सारकी खालते जावंक होय आनी ताका लाकडी बसांक होय ही जी मानसी केली त्यांना सारखी बसवंक नासलेली तेव्हा तीच बसवंक ना म्हणून हे 5 शेत बुडले आता कितले वर्सां जाले तुमकां हे प्रॉब्लेम हे 5 वर्सां जाली आता 5 वर्सां तुम्ही शेतीत करूंक ना शेती आता 3 वर्सां घेतली येदा भात इल्ला पोटरा इल्ला भात गेला शेती जावंक ना आजकाल 4 वर्षाचा शेत सामक्या बुडला पोटरार इल्ला शेत पाणी भरला आणि गेला पोटरा इल्ला जीत आरोलकारान मांद्रे गावडेवाड्यार शेताकुशीचे राखणे वण्टीचो बुन्यादी फातर बसयलो ह्या बांदकामाक सुमार 4.69 लाखाचो खर्च जातलो वेगेच हे काम पुराय जातले अशी आस्त ताणें उक्तायली आणि आम्ही आयज फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा रिटेनिंग वॉल प्रोटेक्शन रिटेनिंग वॉलाचे जेचे टेंडर ऑलमोस्ट 4.69 लॅक्साचे आहा आणि मागता आमच्या डिपार्टमेंटाक WRD डिपार्टमेंट कॉन्ट्रॅक्टराक मॅक्झिमम बेगीन काम सुरवात करा फुडल्या 8 दिसांनी हे कामूय स्टार्ट जातले आणि तेंच्यांनी कमीट केला की मे एंड पर्यंत हे कंप्लीट प्रोटेक्शन वॉल जो आहा तो सक्सेसफुली कंप्लीट जातलो मीन वायल तांकां हांव सांगूंक सोदता पंच आनी हांव दोगूय जाण मदीं सायड इन्स्पेक्शनाकूय येतले जे काम बरोबर जाता की ना ते पळोवपा खातीर जेणे करून काम हे बरें जातलें आनी लायफ लाँग अशें उरतलें कशें गोवा 365 खातीर केरीच्यान संदीप कामुलकार परतून घेवया एक वेवसायीक विसव विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो आयज कांय वाठारांनी जोगलायत आनी गडगड घालत वाऱ्या सयत पावस पडूं येता 70 दिवचले पेडण्यां आनी सांग्या लागसार कुपा दाटल्यांत पावसाच्या सांगातान वीज पडपाची शक्यता आशिल्ल्यान लोकांनी सादुरताय बाळगुची असो हवामान विभागान उलो मारला आयज आनी फाल्यां कांय वाठारांनी धुकें पडटलें गाडयो चलोवप्यांनी सादुरताय बाळगुची अशें हवामान विभागान म्हटलां राज्यांतलें चडीत तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आनी उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियसाच्या लागसार उरूं येता आनी 4-5 दीस वातावरण गरम उरतलें आयज कांय वाठारांनी पावस विजो जोगलां आनी नेटान व्हांवपी वाऱ्याचो पावसाक सांगात 8 आनी 10 हवामान स्थिर राज्यांत आयज चडीत तापमान 33 उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस कांय कडेन धुक्याचो अणभव नुस्तेमारी करप्यांक विशेष शिटकावणी ना ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटलो ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो